केपें मतदारसंघांतल्यान उपमुख्यमंत्री बाबू कावळेकाराचो ताण वाडल्याचें चित्र दिश्टी पडटा। 80% मतदान जावप हें कसलें चिन्ह असो प्रश्न पडला। काँग्रेस पक्षाचो एल्टन डिकॉस्टाक इतली मतां आपल्याक कुशीक हाडपाक जावना हाचो अर्थ बाबून खूब कश्ट घेतला। बाबू कावळेकार आनी ताची घरकान्न सावित्रीन गेल्या 2 दिसांन पावस कसो पयशे मतदारसंघान वांटले। इतले पयशे वाडटा ते पळोवन सांगे भाजपाचो उमेदवार सुभाष फळदेसाय अक्षरशः घाम फुटलो आनी ताणें परत महामंत्र्याकडेन कागाळ केल्ल्याचें पत्र आसा।